बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं. मोगाळ भवन आणि बेनिनो अद्वंताच्या काळार आमी आसा. सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे येणे 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत जाल्लें तें घडीत आमी बेगीनच संभ्रमता. हें घडीत आमकां आनी एका येण्याक तयार करूंक आमकां आपोवणें दिता, आमकां कुमोग करता. आनी तें येणें खंयचें म्हळ्यार सोम्यांचें दुसरें येणें. कशें आदी मागा प्रवाद्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे जेजू येतलो, मेसिया येतलो, देवाची बसवणी, देवाची सोडवण तांणी दाखोवन दिली. आनी कशें तें जारी जालें गे चरित्रेंत सोम्यांच्या दुसऱ्या येण्याची गजाल जारी जातली. त्या देखून असलो बरवसो आमी दवरूंक जाय, असली पातयेणी आमी दवरूंक जाय आनी असले पातयेन असल्या बरवशान आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक जाय. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या काळार असली जिणी जियोंक, असली तयारेची सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावची जिणी आमकां जियोंक हो काळ आपोवणें दिता आसतना हांगासर ह्या पुंतळार असले तयारेक गरजेचो आदार देवातावन ह्या पुंतळाचो पात्रोन सांत आंतोन आमकां मागून दिता. तर हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ताची ससाय आमच्या आत्मीक जिणेंत सदांच आमकां मेळच्या पासून मागया. आनी सांगाता ह्या देवाच्या मोगाचेर, ह्या देवाच्या दयेचेर विश्वास दवरून आमच्यो जायत्यो गरजो, आमची तेसावां, आमचे इरादे हाण देव आमकां खंडीत जावन दितलो म्हणल्यार फातयेन आमी हांगासर आसा. त्याच विश्वासान ह्याय आमच्या गरजां खातीर मागया, बरवशान आमी रावया. आनी जें कितें आतां आमचे लागीं ना, देव आमचे लागीं येवचे पर्यंत तो पळयतलो, तें आमचें तो करतलो. होच विश्वास दवरून हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. हे पवित्र रितीन मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें गुणें पळोवन आमी उलकून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, आमची कालती मागणी दयेन आयकून घे आनी कस्तां दुखणी वळवळतेल्यांक आधार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळो आनी आदल्या कोटेपणान आमी परतून बसटोंक निर्मी नाका. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता
ससनांच्या ससना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचा. बुजवण दिया म्हजे परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साकराचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधाचें फरीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पथकांक सरेस्पराच्या हातांतली थोडी ख्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता, अरण्यान सर्वेस्परांक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालके बरोवन येवं दी, हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. उंच सकयल सुवात सपट जावं दी, फोंडकुला आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेदना सर्वेस्पराची महिमा परगट जाताली आनी आख्या मनशाकुळाक ती दिसताली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. एक ताळो सांगता परगट कर, आनी हांवें विचारलें कितें परगट करूं. आखे मनशाकूळ म्हळ्यार तण, आनी सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या फुलाचे सोबाये सारकी. सर्वेस्पराचो सुवास तांचेर पडटना तण सुकता, फूल बावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतर सदांच तकता. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता, उंच पर्वतांचेर चडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार आनी जुदाच्या शहरांत सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे सवें आसा, ताच्या जैतांचें फळ ताचे फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक चरयता, आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हार्द्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता, आनी दूद दितल्या बकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. देवाचें उतर हें. देवाचे होडुपकार. Ye
ताची उजरी सर्ग सगळो उल्हास अख्खो संसार आनंद भोगो दर्या आनी तांतले सगळे संतोषान करसो रानांतली रूख चढोन संतोषाचो नाद उठो कित्याक तो येता संवसारान न्याय स्थापीत करूं नितीन लोकांची मुनसुबी करूं सदांची वाटेन जनांगांक सलोन सोम्याचो दीस लागीं पावला आपले आमची सोडवण करूं तो येता हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो तुम्ही कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचात जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसो ना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नास जाय नाये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तातय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेच्या वासाप आमी आयकलें ह्या सुवार्थेच्या वाचपाचो संदर्भ कितें म्हळ्यार जेजू पातक्या सांगाता जेवता आनी खाता आनी हें पळयल्लो फारिजेव जेजूचेर बदलाम घालता तो पातक्यांचो इश्ट जावन आयला म्हणटा आनी असल्या ह्या एका संदर्भार जेजू ही ओपार लोकांक ह्या फारिजेवांक उद्देशून सांगता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पयल्या येण्याची ती परब क्रिस्मसाचें फेस्त
आमी आचरण करूंक सक्टां आतुरायेन राखून आसा हे धडूच जाय पडटी तयाराय आमी केल्या आसतली. हें फेस्त कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त मनशाचें रूप घेवन आमचे मदें आयलो, मनीस जावन तो आमचे गतींत जियेलो, जल्मालो. मगर भावांनो आनी भयणीनो, आयचे वाचप आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार जेजू कित्या खातीर मनीस जालो गे म्हणून. कित्या खातीर मनीस जालो? पातक्यां खातीर. पातक्यांक सोदून तो आयिल्लो आनी तो आयिल्लोच पातक्यां खातीर. त्या देखून जेजून सांगलेलें आसा कशें एका वैजाची गरज पिडेस्ताक आसा तशेंच म्हजी गरज पातक्याक आसा. मग भावांनो आनी भयणीनो, जुदेवांच्या काळार पातकी म्हणटा आसतना ताका एक वेगळोच अर्थ आसलो. आतांच्या काळार आमी जायते फावटी कितें म्हणटा म्हळ्यार आमी सकट पातके म्हणटा, ल्हान व्हड आमी पातकां करता, सुकी करता. पापा फ्रांसीस पापा साहेब जावच्या वखदां लोकां लागीं उलोवन तो म्हणटा, ओ पापा फ्रांसीस कोण? आनी तसो जाप दिता आनी म्हणटा, ओ पापा फ्रांसीस तुमचे बरेंच एकलो पातकी म्हणटा. म्हळ्यार आमी सर्वां पाताक आदारलीं, पातकी ल्हान व्हड पातकां आमी करता. पूण जुदेवांच्या काळाक आमी गेल्या जाल्यार पातकी म्हणच्या शब्दाक आनी इल्लोसो वेगळोच अर्थ आसलो. तांच्या लेकार पातकी विशेष पातकी कोण गे म्हळ्यार कोण देवाच्या उपदेशाक विरोध वेता आनी सार्वजनीक जावन कोण पाताक करता तो. सार्वजनीक जावन देवाच्या विरोध, देवाच्या उपदेशा विरोध वेता तो. आनी एक दृश्टांत आमी दिवयेत. हेरोदियस आनी ताची बायल. आनी थंयसर आमी कितें पळयता, हेरोद कितें करता म्हळ्यार ताच्या भावाच्या बायले लागीं काजार जाता, जें कितें आडवारलेलें, जें देवाच्या उपदेशाक विरोध वेता. पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका म्हणच्या त्या उपदेशाक आनी सांगता प्रद्वार आदारिनाका म्हणल्यार त्या उपदेशाक विरोध वेता. आनी तसले मनीस पातकी, पब्लीक सिनर्स. आनी आमी पळयता अशेंच हेर रितीचे पातकी आसले, पब्लीक रितीन पाताक करचे. तांचे पैकी आसात सुंकागार. सुंकागार कितें करतले? लेखाप्रास चड सूंक वसूल करतले आनी अशें करून ते देवाच्या खंयच्या उपदेशाक विरोध वेतले. सोरी नाका म्हणल्यार देवाच्या उपदेशाक ते विरोध वेतले. आनी अशें म्हाका भावान भयणीनो, ते पब्लीक सिनर्स, सार्वजनीक पातकी म्हणून तांकां लेखतले. आनी आमचो जेजू कितें करता? असल्यांक सांगता तो जेवता, असल्यांक सांगता तो खाता. आनी आमी पळयता अनेक दृश्टांत. फरिजेव सिमांव जेवण करनासतना एक स्त्री जटमांसी सुगंध द्रव्य चड मोलाचें तेल घेवन येता आनी तो सिमांव फरिजेव मोती दीस कितें चिंता, ही खंयच्या कास्ताची मनीस म्हणून जेजू कळीत जाल्लें जाल्यार या हो प्रवादी जाल्लो जाल्यार ताका कळीत आसलें म्हणून ती चिंता. हो तसल्या पातके मनशाक लागीं करतो ना म्हणून तांचें चिंता कितें आसलें गे म्हळ्यार असले मनीस, बरे मनीस पातके मनशांक असल्या पातके मनशांक लागीं करिनात, बदलाक तांकां पयस दवरतात. हो जेजू निजायकी प्रवादी जाल्लो जाल्यार, देवा सपूत जाल्लो जाल्यार असल्या पातके मनशांक पयस दवरता, असलें तांचें चिंताप. पूण जेजू कितें म्हणटा? ना, हांव आयलां पातक्यां खातीरच. आनी हें सत शिकोवचे खातीर आयची ओपार तो आमकां दिता. आयच्या ओपारेंत आमी पळयता जेजू आपल्या शिसां लागीं सांगून तो म्हणटा, एक मनशाक 100 बकऱ्यो आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार नवांक दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसो ना वसात गे. आन्सर कितें? तो आमच्या लागीं विचारता. 100 बकऱ्यां पैकी एकलो सांडून गेलो जाल्यार 99 दोंगरार सोडून न्ही खंय कितें
बंदोबस्त आसा ताचेर सोडणे गोट्यांत बीग घालणे बदलाक दोंगरार सोडणं एका फाटल्यान वसात गे वसा सो ना will not go. He'll not take the risk of losing another 99. कित्याक म्हळ्यार म्हाका भावान बेनीन आमी पळयता त्या काळार खंयच्या काळार त्या काळार बोकरे सांडून वेचें सामान्य समजलें गे जावं पुरो वागाट धरून व्हरतलें जावं पुरो केंगे ते सुकोवन वेतले कोणगे कितें आपाय आयलो म्हणून बकरे धांवतले त्या देखून असलें जावचें कितें सामान्य त्या देखून एका बकऱ्या फाटल्यान कोणी वचना एका बकऱ्या फाटल्यान कोणी वचना इल्लो सदी लालो मात्र वेता कोणना समजलें गे वचना ताच्या उपरांत आनीक गजाल तो म्हणटा एक बकरो मेळलो तो सगळ्यांक आपोवन जेवण करता पार्टी करता संतोष पावता म्हणजे सांगता येता संतोष पावया म्हणटा उडास वर तुमी गोरवां हांगासर पोसतात घरांनी तळपटे हांगासर आमी पळयता मुस्लिमांच्या हांगा बरो पोसतात तळपटे गोरवां हांगाच आसतात तळपटे केंगे चारंडेर पडून मेल्ले सयत आसात कोणी एकलो येवना आनी व्हरून मेळ्ळ्या कुडले हांगासर मेळ्ळ्या कुडले सजारच्यांक आपोवन म्हळ्यार म्हजी गाय मेळ्ळी म्हणजे सांगता संतोष पावा म्हणून म्हणटात गे कोणी पार्टी उडयतात गे गाय मेळ्ळी म्हणून उडयना हांगा जाल्यार तशेंच जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सुकोवन गेल्लो बकरो फाटीं आयलो म्हणल्यार कुडले कोणी एकलो सगळे जाण आपोवन म्हणजे सांगता संतोष पावा म्हणून म्हणना त्या देखून हें जावन आसा म्हाका भावन बेनीनो ह्या ऑपरेंत आसचें कितें म्हळ्यार एका रितीचें ट्विस्ट देव कितें करता पळया एक गवळी एका बकऱ्या फाटल्यान वचना तरी एका बकरो मेळ्ळो म्हणून संतोष पावना तरी देव ताच्याके वेगळेंच आसलेलें करता विभिन्न आसलेलें करता सी तो पॉयंट हांगासर तो विशय एका 100 बकरे आसलेल्या एका धन्यांक बकरो सरयतल्याक एक बकरो कांयच न्ही तो 99 मात्र जतन काडून घेता एकलो खंय गेला कोण ना सोडता आनी एक बकरो मेळ्ळो देखून तो संतोष पावना ताका एक 4 दिता कोण ना खंय गेल्लो हितू परतान वेता गे म्हणून न्ही 4 बडयतात तेवढे भुरग्यांक न्ही गे आमी कालें करता भुरग्यां आयिल्ल्या कुडलो म्हजो भुरगो नातुलो तो आयलो म्हणून संतोष पावता ताच्या पयलीं एक 4 पडनात गे ताका 4 पडटात न्ही गे हांगासर जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार म्हाका हांव तसलो गवळी न्ही हांव दुसरोच गवळी म्हाका इवन वन इज इम्पॉर्टंट तो आमच्या हर एकल्याच्या फाटल्यान तो आसा तो आमकां सोदून आसा आनी आमी ताका पाटी मेळटा आसतना आमच्या पताक सांडून आमी ताच्या गवळ्यांक ताच्या हिडाक संतोष पावता आसतना तो आमच्या येण्यान तो संतोष पावता मग बाबान आनी बेनीन देव आमच्या फाटल्यान पडला म्हणून आमी म्हणयेत तसलो एक संदेश आयची सुवार्थ आमकां दिता आनी ह्या मुखांत्र देव आमचो कितलो मोग करता आमी ताका कितल्या मोगाची कितली आमोलीक म्हणलें हांगासर आमकां उगडापें जाल्लेलें आसा त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आमचे चलते जिणेंत एक आमी उडास दवरया देव आमचे खातीर आयला आमकां सोदून तो आयला आनी आमी ताका मोलाची आमी ताका मोगाची आनी आमी ताका पाटी मेळटस तो आमचे ते संतोष पावता तर आमच्या चलत्या जिवितांत ह्या सोम्यांच्या हिंडांत पाटी वचोंक सच्चा ताचो ताळो आमी आयकोंक आनी परत ताच्या संगता फाटीं वचून ताच्या हिंडांत मेळून ताच्या संतोशाक आमी कारण जावंक
आमची जिणी ह्या रितीन आमी मांडून हाडूंक देव आमकां आदार दिवन दी, कुमो करून दी म्हणून आमी मागया. मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, देव आमचो भोव काकुळतेचो बापूय आमचे मागणी तो आयकता. तर ह्याच बाबर्थान ह्याच परवशान आमची प्रार्थना आतां ताच्या समोर आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबा, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमचे सर सरकारी अधिकारींनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतनितीन आमचो देश चलोवन व्हरूं. सर भ्रश्टाचार, अनीत, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजाक आदार दिवं तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशे बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गीचे राज स्थापन करूं तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत अंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे हस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूर्ण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टोंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मोनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एक बरं आमच्या कसकी गरजां पासत आमी मागया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा, तुका आमच्या राष्ट्राच्या विशेष मोगाचेर पातयेनी दवरून आनी जें कितें आमचे लागीं ना तें आमकां तूं दितलोय म्हणल्यार त्या प्रवोशान तुजे समोर आमी दवरलेली ती सगळी प्रार्थना तूं दयेन आयकून घे. आनी सांग पावलोन सांगलेल्या प्रमाणे आमचो बरोबर आमकां निराशे करिना. तशेंच आमची सगळी मागणी आयकून आमचें तें आसली निराशा, आमचें तें आसलेली गंत, आमचें तें आसलेलें उणेंपण तें पयस कर म्हणून आमी मागता. हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Baba
म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकाने महिमे आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दवाक बेरेस्पर मानून घे. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आधार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेत तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूत आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता काका जय जय. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांचे झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसुंकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताचे काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. Amen.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवंत बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमकांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखार मळपणांक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव पार मरिये देवाचे माय संगाती, भगवंत जुसेत सपती, भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराच्या ज्ञामनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सगळ्या एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत तिनी जावन सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तुम
स्वाही रगधे बुआ मोली आत्मी घटा सदा बेचे अत्रेक तसोम्या सुजा तुका मासारता सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक तसोम्या सुजा तुका मासारता सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका बाकाची बात आनी हांव तसो फाटो चिडकून रावो शिकय म्हाका तुझे तुजी येता ताचे भंय तुजी येता सोबन फळ सदा देव जाता अत्रेक तसोम्या हांव सुजा तुका मासारतान सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक तसोम्या सुजाक तुका मासारतान सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मे पोशणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जणवायेन मोल करूंक आनी सर्गेच्या देण्याक लबदूंक आमकां शिकय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सवय आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे होडुका केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे लांब दीग चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा सुमार 350 400 वर्सांची त्या दिसातावन ह्या दिसा बरेग हांगासर येवच्या भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेचो विशेष आदार मेळिल्लो आसा आनी ताच्या आदारान भक्तिकाच्या जिवितांत वर कृत्यां जाल्लीं आसात हांगासर लोकांनी येवचें आनी तांणी दिवची साक्ष हिस्स सांत आंतोनीच्या विनवण्याच्या बळाक हांगासर आमकां दिसची ती गुणां आयच्या दिसा ह्याच उद्देशान ह्याच विश्वासान हांगासर तुमी आयल्यात खंडीत जावन सांत आंतोन तुमचे बसत विनंती करतलो आनी जें कितें तुमी बरवशान पातयेन मागलां तें तुमकां लाभाशें करतलो तुमच्या जिवितांत तुमच्या भुरग्यांतय तुमच्या कुटुंबांतय अशेंच जावं म्हणून हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपट्ट जिवितांत तुमचे बसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयता ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेना सांत सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण येवच्या मंगळारा हांगासर मिसाचें बलिदान पेटोवंक आनी आराधन सोलोवन व्हरूंक येतात मानदीक बाप रोमन पिंटो हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा
हप्त्यामध्ये ह्या मंगळारांचें कोणाक येवंक जायना, भेट दिवंक जायना, तसल्यांनी सकाळीं 10:30 वरांच्या आयताराच्या मिसांत भाग्य वियेत. पुणशेतांत भक्तेकांक हेर सभाय मेळटा. भुरग्यांक कुटुंबांचेर बांदियल रजार, आत्मीक समालोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक या हेर पंगड जावन येतेल्यांक प्रत्येक मिसाची मांडावळ जायचे जाल्यार ती मांडावळ आमी सुरवेर आमकां सांगल्यार आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. कॅथलीक पंचांग कॅलेंडर आमच्या लागीं मेळटा आनी सांगता कार्मेल याजकांचें आनी तशेंच कॅपुचीन पद्रापांची बायबल डायरी हांगासर मेळटा. आनी सांगता क्रिस्मस लागींच आसा आनी क्रिस्मसाच्या डेकोरेशनाक गरज आसचे वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार जावं पुरो पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो हाची गरज आसा जाल्यार तुमी स्टॉलाक भेट दिवं. मिसां दिवंक कोणायक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनाच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनाच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक राबयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवन आमी आसा. आमी हातीन धरलें पयलें येवजण निर्गतिकाच्या आश्रयाचें येवजण काम येदळूस सारोण्याचें काम आरंभ आमी केल्लें आसा. जाय पडटी रेंव आमी अन्न रास घाल्लेली आसा आनी बेगीनच संपावचो इरादो आमकां आसा. ल्हानांतेय दुबळ्या धाकट्यांतेय निर्गतिकांतेय सुम्यांक पळोवचें आनी ताच्या सेवेक लागचें ल्हानशें एक प्रयत्न. ह्या आमच्या प्रयत्नांत तुमकां हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमची ल्हान या व्हड काणीक फुल्या फुलाचे पाकळे दिवन आमच्या ह्या मिसावांत तुमी आदार दिवयेत. कितेंय तुमचें दान तुमकां दिवंक आसा जाल्यार तें दफ्तरांत आमी घेता. सांगता ह्या दिशेन विवर दिवची मनावी पत्रांय आमच्या लागीं मेळटात. ते तुमकां गरज आसा जाल्यार तुमी घेबयेत, विवर जोडयेत. या हेरांक दिवन हेरांत तावन कुमोक आमकां लाभाशी करियेत. ह्या वर्सा 26 रिलेकेचें फेस्त फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर मंगळारा आमी हांगासर आचरण करतल्या. ह्या फेस्ताक तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. ह्या फेस्ता बाबतींनी मुद्दम दिवंक आनी दान दिवंक आसा जाल्यार तुमी दफ्तरांत तें दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार भोगता. वासाप वाचलेल्यांचो, बाबर्ताची प्रार्थना वाचलेल्यांचो आनी सांगत हांगासर गायन करूंक आमकां कुमोक केल्ल्यांचो आनी प्रत्येक जावन वजंत्रा वाजयलेल्या लॉयड रिबेरसो आनी गायन गावंक आमकां कुमोक केल्ल्या फिलोमिना टिचर आनी रोजेबाई हांचो उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणां तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हे पर्यांसांत नांवां वाचून जाल्लें दानिनी मुखार येवचें आनी मानाचो गुर्त जावन आशिर्वादीत केल्ली वात घेवची. जेवणाक आयिल्लें दान झेवियर डायस उद्यावर 2,500. फजीर फिरगजितावन धर्मतोट म्हळ्यार वाड्यातावन 8,800. सॅम्युएल स्टीव डिसोजा बसरूरू 8,000. अलिशर रॉड्रिगस पक्षिकेरे 8,000. स्टॅनी ग्रास बैंदूर 1,000. नाव नाका म्हणून पियुस नगरातावन एकल्यान 500. ओजवल्ड डायस आनी कुटुंब गंगोळ्ळी 8,000. ग्रेटा पियुस डी अल्मेडा बर्कूर 8,000. जस्विया डिसोजा अंगळ्ळी 8,000. तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्याक आयिल्लें दान नोयल सल्टाना बॉम्बे 5,000. नोरा मोनिस कुवेट 1,500. इन्फेंट जीसस वॉर्ड फेर्माय 4,000. विन्सेंट डिसोजा आनी कुटुंब पक्षिकेरे 7,000. मायकल सिक्वेरा ब्रह्मावर 2,000. रूथ आनी नोवो सल्टाना पक्षिकेरे 2,500. संतान ग्रास कुवेट समंता ग्रास कुवेट 29,500. ताच्या पयल्या सॅलरी तावन ताणें हांगासर दिवचें.
देवान ताका बरें काम फावो केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता आसतना हें देवाक उपकार जावन हें दान ताणें दिल्लेलें आसा आनी सांगता स्टॅनी ग्रास बांदूर 1,00,000 जुजे मेरी डिसोजा कबळे 1,000 रिचर्ड फेर्नांडीस आनी कुटुंब त्रासी 1,000 देखून तांणी मुखार येवचें आनी ही मनाची वात घेवची. ह्या सर्व दानीचो हांव उपकार दवरतां. तुमकां देव बरें करूं. तुमी दाखयलेलें जेवणांतय ह्या अभिवृद्धीच्या कार्यांतय दाखयलेलें तें उदार म्हण देव आशिर्वादीत करूं दी आनी तुमच्याय गरजां तो पावोवन दी. जाय पुरतीं आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक ताचे तावन लाभून दी म्हणून हांव मागतां. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी उबी रावया. सुरवेलें गीत आमी गावया. सांत आंतोनीचें गीत. मागण्या सांगाता भक्तीपणे आमी म्हणया. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोग सूख अनवरां देवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदेवानांचे संकली तुटून पडटात. तोंटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातयेनी तुजेर दवरन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवं. तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुंशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांत पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष. ह्या असऱ्यांच्या सुक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. ताणें विनंती करून देवाचो व्हड आदार आमकां मागून दिवच्या खातीर. बरें एक काम मेळचे खातीर बरी सरीक मेळोवंक
भुरग्यांचें देणें नासतना आसच्या काजरी जोड्यांक भुरग्याचें देणें मेळोवंक, एकल्याचे 3 लाख रुपये फाटीं मेळोवंक, कुटुंबांत बरी भलायकी मोतीचें समाधान आनी सर्वांक दिसपडतो ग्रास मेळोवंक, काम परमनंट जावंक, चिंतलें काम बेगीनच जावंक, भुरग्यांनी परिक्षेंत बरें करून शिकून बरे अंक जोडोवंक, घरपंचें काम बऱ्यान जावंक, घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, पांय दूख आनी पेंकडा दूख गूण जावंक, विजा मेळोवंक, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, इस्रायल असल्या गांवांक बरो वेपार जावंक, विजा रिन्युवल बेगीनच जावंक, जागो बेगीनच नावार जावंक, कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, गॅस्ट्रीक उणें जावंक, भुरग्यांचे हट आनी राग पयस वचोवंक, ब्रिदींग समस्ये गूण जावंक, आर्थीक समस्ये सारके जावंक, रीण फारीक जावंक, दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, बरें एक PG फावो जावंक, मोबायल एडिक्शनांतावन भायर येवंक, कंत आनी बेजाराय पयस जावंक, किडनी समस्ये सारके जावंक, जल्मा दाखल्यांत नांव सारकें जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रते मेळोवंक, परगांवांत आनी गांवांत काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, आमाल पियेवण्यांतावन सुटका मेळोवंक. आमच्योय वैयक्तीक गरजो आमी कुडसियां कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचोय उगडास काण तांचेय इरादे सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया. संगता ताचेतान मेळिल्ल्या उपकारांक आमी अर्गां दिवया. काम फावो केल्ल्या खातीर, प्रोफेशनल शिकाप बऱ्या रितीन जावंक कुमक केल्ल्या खातीर, भुरग्यांचे देणें लाभलेल्या खातीर, उलोवंक जायनासलेल्या भुरग्याक उलोवंक जाल्ल्या खातीर, किडनी ट्रान्सप्लांटेशन केल्ल्या एका भुरग्याक किडनी मेळोवन ताचें ट्रान्सप्लांटेशन बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर, बेगीनच पिडा दाखोवन दिल्ल्या खातीर, डायग्नोसीस जाल्ल्या खातीर, एकल्याचें फ्लॅट जायत्या वर्सां जावन केजेर आशिल्लें आनी फ्लॅट सोडून दिचें म्हणून कोर्टांत हांव नोटीस सयत धाडिल्लें. आदल्या मंगळारा तांची केस आशिल्ली. देवाचे दयेन सगळें इत्यार्थ जालें. फ्लॅट तिका तें उरलें आनी कितें प्रोसिजर ह्या रितीन जावंक आसा तें सगळें जावन संपूर्ण रितीन त्या केजींत सुटका मेळचे खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. येदोळ जाल्ल्या बऱ्यापण खातीर तीं अर्गां दितात. असले उपकार मागोवन दिलो सांत आंतोन आमच्याय उपकारांक आमच्याय गरजां पावतलो म्हणल्यार विश्वासान आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकारसूं दी. सर्व कश्टांतले, विघ्नांतले, वरांतले, पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी पोवचोमच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो लाभ दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया आमकां भलायकी मेळचे खातीर. पिडेस्त भुरग्यांक प्रत्येक जण ऑटिझम पिडेंत कश्ट नसलेल्यांक सुटका मेळचे खातीर. कॅन्सर, किडनी, लिवर असल्या मारणांतीक पिडेंत कश्टतल्यांक जेजून बरें करचे खातीर. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेसमारा कोण पिडेस्त आसा तांचे खातीर आनी जायत्या पिडेस्तांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलें आसा तांकां भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. सोम्यांचे नांवी आमचो आधार. ताणें रेसला सर्गांनी संसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आनी म्हजी बोट तुजे मुखार पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून
कस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मळी दादोसकाय तांची जावंक दी. अशें शांती जोडोवली ती तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासाची करी भक्तिमंत जावंक जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावा आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो रावा आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो रावा आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावा आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावा आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर्व पदवेधार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावूं. आमेन. आमी सेवपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींचे बोमगाळ बापा, तुज्या उदारपणान रैतांच्या हातांचो वावर सुफळ करण तुवें आमकां दिल्ल्या काणा जेवणा खातीर तुमी तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा ह्या पुंतळार ह्या तुज्या उदारपणांतले सेवंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासता. आमी सेवंकेचें जेवण आमकां भलायकी दिवचें. आमचो एकामेकाचो एकवट वाडोवचें आनी तुजें तें आमचे पातयेनी वाडोवचें जेवण जावच्याक तें तूं आशिर्वादीत कर. आनी हें जेवण मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन दिल्ल्या समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल आनी तांकां आनिकी चड आनी चड तुज्या उदारपणांतान फावो कर. आनी जाणी उपकार मेळचे खातीर जेवण दिलां. जे कितें उपकार ताणें मागल्यात ताणें आशिल्ल्या प्रास सडीत मापांत ते तांकां लाभाशे कर. आनी अशें हें जेवण सर्तेनी आमकां तुज्या आशिर्वादाचो अनुभव दिवचें तसलें जेवण जावन तूं आशिर्वादीत कर म्हण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र